Hello everybody, welcome back to Bapamas Kitchen. Today we're going to show you a breakfast recipe. So for that we have to soak a couple of ingredients first. So this is Bapama. Hi Bapama. Hi. Bapama आज कसं करते? What? आधी फाय आमगे इडली म्हणून आयतार आयत ना इडली आमका. ते इडली करची एकल्या आमगेले व्ह्यूअरान निमगेले ब्रेकफास्ट खाण दाखोवका म्हण. ते इडली आमी तुमका कशी करची म्हणून सांगतात. आम्ही कशी करतात ती म्हणून सगळ्यांक होत तसं. जाल्यार आमगेले नमना इडली दाखयतात. Bapama, it is in fact Bapama's among Bapama's flagship dishes. So the idlis that Bapama makes have been consistently the greatest idlis I've eaten. So yeah, let's get down to it. Okay, Bapama, कश करता? आता आम्ही उडदा डाळ तिंबोका. उडदा डाळी उण्यान उणे मिनिमम टाइम 1.5 घंटे तिंबूका डाळी. उडदा डाळ ते 1.5 घंटे उणे समजाय ना 1.5 घंट्यापाशी चढ जाल्यार काय नाही ना ते देखून हांव तिंबोया. Okay. तू will power and gara. I'll just measure that. आमकां करचितली इडली करता पण हांव इतले घालचे हायक हे अर्पाव म्हणटा हाका. अर्पाव आनी चिके उणे घालता हांव 100 grams exact. Okay, ते हांत घालच न्हू. 100 grams घालले. आता रुल्लाव म्हणजे तांदळा रुल्लाव. रव म्हणतात ते एक रुल्लाव म्हणतात. आम्ही आता रेडीमेड मेळटा. रेडीमेड मेळनातल्या कशी करची म्हणून कडे सांगता हांव. आता रेडीमेड हे डिपेंड्स तांगेले हाजी निमित्त कसं थोरो सपुरो म्हणून चिकेची उणे चढ करका जाता. लेक्कार कसं राबा लेक्कार कसं म्हळ्यार एक ते मेजर घाल्या रे उडदा डाळी 2 मेजर रव घालका म्हणून असं अशी एक स्टँडर्ड 1:2 जाल्यार आतां तांदूळ आनी व्हेरायटी कंडापटे चढून असं त्या देखून हांव कसं करता थोडे तितले घालता बट चिके उणी करता. आता हांव घालता पळय आमी डाळ घालेली तितली घालना आता हें घाललें तिके उणी केलें. थोर आसता तांदूळ त्या देखून थोरा रव्याक चिक्की उणी करून मोव जावका इडली ताजे खातीर चिके उणी केला. एका डब्बल घालना हांव 1:2 करना 1:2 चिके लेस करता. ते तांगेले डिपेंड जावन आसा तांगेले तांदूळ कशे आसा तांगेले रव कशे आसा तांगेले उडदा डाळ कशी आसा ते पळोवन तांणी करता. बट हे नॉर्मल हा प्रकार केल्यार मोव जाता इडली. ताका मोव इडली जाय जाल्यार अशी चिक्की उणी करता. Okay. 1:2. Okay, so that is 150 grams of rava. Now, and let's look at the fineness of the rava. It's not entirely fine, but just in between now. आता कसं करता म्हळ्यार हांव हे तिंबयना हे तिंबयता. हे केन्ना तिंबयता म्हळ्यार ग्राइंडरान घाललेले तेन्ना उडदा डाळ घालतना हांत उदक घालून तिंबयता. म्हळ्यार नियरली 15 मिनिट्स तिंबयला पावता रवो. तांदळा रवो एके तांदळा रुलाव म्हणजे ते देखून हे आमी आतां धांकून दवरचे. Okay. काडता करता. आता आमी उदक घालून तिंबोवन दवरचे. Okay. कितले म्हळ्यार 1.5 hours जावू का त्यानंतर कितल्यांची चिके टाइम जाला काय नाही ना. Okay. So now it's in fact about 2 o'clock in the afternoon. So आता मी 5 सेकंड कितले घंटे करतो? 5 सेकंड नाही सांजे वाटतो का सांजे वाटूच. होय सांजे वाटूचे. सांजे हांव वाटीचो नोपास व्हिडिओ आम्ही काढया आणि तांकां कसं म्हणून सांगूया एक्सप्लेन करूया. Sure. Okay. So now this is soaking. So 1.5 hours is minimum, and then you can go on for as long as you want. Yes. ते प्लेट काढून दाखवून दवरून सोडली ते आतांची काम. Done. आता नाही करताना. Okay guys, so now it's about 4:30 in the evening. We had soaked it at about 2 o'clock, so it's been about 2.5 hours now. Bapama, the soak आणि सकट झालं. होय. ताका तयार जालें तिंबोवन जालें 1.5 घंटे वयर जाल्यार जालें आमकां 1.5 घंटे जाला. ताच्या काही चड जाल्यार कांय तंद्री ना. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार दाळ हांगा तिंबल्या हे रुलावंक आमी ग्राइंडरार हे घालचे वेळार हाक उदक घालता ते तिंबता. रवो चिकेची थोडू थोडू कोर्स आसा सो देखून ते तिंबोवका. ते देखून हांव तें तिंबयता.
आमगेल वाटून जावता जावता ते तिमता आता मी हे वणाका दोन दही करका डाळी डाळ करका आणि तांचो उद्दा बरलरी पीठ आमशी जाता ते देखून तांची फुडली उद्दा सगळे वरून जाता कुठं धुलो तिथले उद्दा काढी येतं डाळ दही जावका त्यानंतर आम्ही ग्राइंडर घालून वाटूचे आता डाळ दही झाली ताजी ते पॉलिशाची पावडर गिवडर पुरा गेले ते देखून आणि आम्ही वाटून घालका घे डाळी धवी जाऊन फुटी झाली पुरं आता मी वाटू घालया पुढे मी सानसताना सगळं रगड्यावर वाटत ना रगड्यार 15 मिनिट्स का गुडगुडान वाटी म्हणून आम्हाला आम्ही गुडगुडान वाटतो का असे आता तशी नाही रगड्या बदला ग्राइंडर आयला मिक्सीर वाटल्यारी फॉरेन वाटी काय इडली तिथले लायक म्हणून आहे ना बट खावी येते इडली म्हणून तशी आम्ही ग्राइंडर असं ग्राइंडरार घालया हे सगळं पुसून घेऊन रेडी असतात कुठं कुठचे घालचे ओके अशकून थ्रेड करतरी आमगेली डाळ घालची आता उदा घालचे आमकां जाय जाल तशी वाटूच्याक उदा घालका गुडगुडान वाटूका गुडगुडान म्हणल्यार तें चड जाता सम वाटल्यार पीठ चड जावन इडली मोव जाता वाटिलें उणी जाल्यार गटी जाता हाका स्पेटुला म्हणटा ती आमी हाका कायलत म्हणया चालची कायलत म्हणून ग्राइंडरा कायलत म्हणया त्यात नर्थ जाता उद्दा घालका चिकन चाळका आता गंटी पडोका गंटी पडयतना 15 मिनिट वाटतो का बत्ती करेक्ट जाता आणि मागशी मुखार पडोका म्हणना 15 मिनिट जर वाटिल्यार आणि पीठ काडचे रुल्लाव केदी घालचे तेंकडेर घालचे रुल्लाव लास्ट पीठ काडून तर ताका गुलेल उदक घालून काडचे ओके ते दोळतान तिंबोवपाचे सुमार वेळ बाळक 3 मिनिट वाटचे ना त्याने पंधरा ताळकर घेऊ ताळका आता ताळका म्हणजे ते चढणारे बरीने डाळ पुरा भितर येता आणि एकडे बैसना वाटून आता सारूच म्हणतात ते कन्नडान आणि आमची जावन ते काय सारूचे काय चालचे दोन्ही भितर आहे का ते म्हळ्यार अशें करता सारका म्हळ्यार भितर घालता आता दाण म्हणते त्या दाण्या मुळान तोच घाल तितले त्या देखून आमी ते सारूचे ते सार आता कोण थोडे उदक घालचे करता ते नाही कितले चढ उदक कितले घालून आसा आमी अंदाजारी घालता तितले म्हळ्यार हाचे पिठा कन्सिस्टन्सी आमकां गोत आसता इडलेक चिके धाकळे जावका त्या देखून उदक चड घालून पातळ करूनच थोडे थोडे उदक घालून पीठ चिके गट्टी दवरता गट्टी म्हणून गट्टी नाही कन्सिस्टन्सी दाट आसता आता दांकू येता उसळता सोपची त्या देखून दांकून आमी 15 मिनिट 5 मिनिटा नंतर सर्वच्या आयला जालें ते वाटयता आता 5 मिनिट घाललें वाटून त्या देखून आमी आतां वापस दोन्ही पलटो सारता पुरा आवट करता आणि भितर करता वापस दाण्या मुळा येवका येता ते आपल्याक आमी केल्ले थोडा कन्सिस्टन्सी पळय आतां उदक घाली येता तितली दाट आसता म्हणना तेजे करून आमी थोडे उदक घालता मस्त घालना हे फायनल उदक कडे वापस सारखे ते उदक उठ जाता
चना 15 मिनिट तर पुन्हा पहिलं झालं लई लाईक आहे ना आता 15 मिनिट झाल्याशिवाय आम्ही पीठ काढच्या पुढे येतं त्याच्या पुन्हा हवंय पीठ घालणं आपण लागता पुढे कन्सिस्टन्सी दाखवता शिकतं नाही या मुख्य मग उडीद फुल नाही या पत्त्यासाठी फुल जातात अक्का मिराव घालतात काय बिंगड नमून जातात मग पीठ पडायचं सुद्धा तर मग फुल नाही ना द्यावता हे कन्सिस्टन्सी समजतं तिथलं वाटूच्या गत की तिथलं वाटी लहान आहे आणि चढ वाटलं जाय ना आता ऑफ करूया झालं ऑफ करून झाले आता पीठ काढका सगळं वाईट कर का म्हणणं अशी करून घेऊन नाजूक काम शिकू का तर देखून हे शिकाळून सुरवे काढू आके देऊ दागान दवरल्या धुवच्या तुमक सुलभ जाता हाजी काढते आता फॉरेन आमचं मिक्सी वाटी रुची जायना म्हणून हांग इंडिया दाखवून रगड भरतात यूएस येताई तांगे 110 नाकोरनु सಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ರಗಡಿ ಪೂರ ಹೊತ್ತಸತಿ होय नो ऍक्च्युली मला तांगील क्युझिन अंतू तिथल यूज ना रगडा हंगाच वर्तात इंडियन्स मस्त सण पूरा जन जळकरंदे पिट्टाक सकड सामान रगड वर्तात मिक्सर ಅಂತ जात ना मिक्सर ಅಂತ केले इडली अमेरिका गेलेल तेन्ना जात साधारण चढतो हेंगालक उडीद चढ घालून तांदूळ लोणी करून खावचे असे का हांव ते खट्टोय केला हांगा दाखवून पान व्हरून वतना तशी मिक्सिरी वाटिलेले मगेले हांगा मायान ते जाता जाल्यार बी आजी तितली रुची जाय ना इडली आनी खट्ट म्हणून खावेत तितल्यांची ते हर कोणी आशिशिल्यानी इंडिया दाखवून होरी येत रगड इन्फॉर्मेशन हे पीठ एकची केळी पानार रकून शिजयल्यार रमदण म्हणतात ती आणि पणसा पानान विंडून तांदूळ घाल्यार खट्ट म्हणतात ती इडली गिनला घाल्यार इडली म्हणतात ती प्लेट आंगल शिजयल्यार आता गाठवेल्यान तट्टे इडली म्हणून सुरू केला सो पीठ एकची सक्कडाक तेवढं घासल्यावर घेऊन केल्यार जालें केळी पानां वयर परमड विंगडू खोट्या पानां परमड विंगडू खोट्ट्यांनी चटणी म्हळ्यार आमची गेल्याक भारी प्रिती आता हें करूया आनी कसं करता म्हळ्यार हो आमी रोल लावन एका तांदळा रवो तिंबयला आसा तो आतां आमी धुवका पुटाक करून तिंबून आसता 15 मिनिट व्हेल्यार हें कसल्या करता म्हळ्यार फूड आमी तांदूळ हाणू वाणानू आंगल्यार सुकोनू ताजे दांती आसा दांती म्हळ्यार गत आसा तुमकां तो तेच पळय तांदूळ धुळचे आनी रव करता कडे करचेशी आतां रेडीमेड मेळटा त्या देखूनच करता जाता तें उदक पिल्यार रवो इडली रुची जाता ते देखून ताका तिंबोवचे डायरेक्ट घालूनच पेंटार दाखवून हाडचे हरवळ घालचे नज अशी करून घाल्यार मोव जाता परमोळ जाता थोडी नमण्यारय जाता धुवून जालो आता पीठ काडया एक तोपांत कोण पुसून काढचे थोडे एक कोंदूल भर उदक घालून अशी धुवची रगड इतले घाल्यार पुरो पळय एक 2 चमच मात धुवचे कडेरी आमकां नाका उदक हे उदक आमी तुनें गेलें न्हय रुलां करचें म्हणून आतां रुलां घालचें उदक उडदा उदक ताका तिंबैल उदक उडयलां हांवें हें उदक हात घालचें आनी तांत घालचें पिठाक पळय
जालें हांवें हें अशें कर न्हू आनी घालचें आतां दोनी भांडे हें दुदाक धुवचें हें आतां घालचें पीठ रेडी वग्गी वांटूचें न्हू जर आमशें येता ते देखून उशाके दीस जाल्यार चड आमशें येता फर्मेंट जावका बट लिटल इतलें म्हळ्यार आमशी इडली खावचें जायना ते देखून गोडशी की आसूं सुकाची आतां आमी मीठ घालचें रब घालता इतलें हांव मीठ घालता आतां अशें घालचें आनी ताका पुडचें नाका तशी आसता ते पाय सकाळीं आमी देवलो घाल न्हू किरयलें जालें ते देखून आतां जालें आमगेलें पीठ ते देखून हें बंद करचें जालें पायक हें पीठ रेडीची तशें देखून आमशें ना पक्कने आमशेत म्हण दिसल्यार आतां फ्रिजान दवरून रात्री काडून भायर दवरता इट्स व्हेरी हॉट हॉट आसा ते देखून हांव लेट करून वाटिता वग्गे वाटल्यार फ्रिजान घालका कित्याक म्हळ्यार हॉट चड तशींच कूल असल्यार येता फॉरेनांत न्ही कंट्री एसी गिसी आसता ते देखून तांकां जाल्यार भायर दवरता थोडे फर्मेंट जावका बट ताका लिटल म्हणटा बिना मस्त जावचा नज आमशी जाता इडली ते देखून मीठ घालून आपण अशी तशी दवरचें पाय सकाळीं आमी कापी खाण करतना तयार करचो फर्स्ट आतां आमी पावसाळ्यांत न्ही सकड भायर दवरचें बेटर की फ्रिजांत दवरचें बेटर पावसाळी भायर दवरचें बेटर चिके वगे वाटू येता भायर दवरचें सांग आमगेले गांवांत फॉरेनांत तांकां टेम्परेचर पळोवन फर्मेंट जायच्या पुरो म्हूण दिसल्यार भायर फर्मेंट जायच ना म्हूण फर्मेंट जावका म्हूण जाल्यार भायर फर्मेंट नाका म्हूण जाल्यार भितर तशें करून न्हू एडजस्ट करून वाटूका ते तांतू शिकचें आसूचें तांतू पीठ कशें जावका म्हूण तशी ब्रेड न्ही पळय ब्रेड इट्स दिस इज अ फ्लॅट ब्रेड म्हणचे एक्चुअली फॉर लायक culinary term फॉर इडली नाही culinary term फॉर इडली इज फ्लॅट ब्रेड आय थिंक स्टीम्ड ब्रेड म्हणून सांग कसं कितें तशें ताका नांव आसा ओके बट एक्चुअली हाका प्रूफिंग पळय आमी भायर दवरचें पडटा हें जोशाक इट्स कॉल्ड प्रूफिंग So you do that even for the normal bread. Color, I mean bread slice and khatta pada. Almost the same thing. Fermentation is also there even in that. But yeast in tantu yeast is the rising agent. Tantu carbon dioxide create korcha yeast an. Yeah, naturally udidno. So naturally I think. इस्ट गेल्यार फर्मेंट बाकी जाता आनी इस्ट आमी हांग घालतात बाकीचे म्हणटा इस्ट घालू का तांणी ते चिकन करी कनी तांगेले ते आकाक सकट जावका वतात म्हणून तांणी इस्ट घालतात ती इडली नमनो विंगड आमी इस्ट घालना ती घरखेड खावच्याक तांणी फंक्शन आमकां घालतना तांगेले ते इस्ट गेल्यार इडली बिंगड नमनो इट्स कॉल्ड अ लिव्हनिंग एजंट म्हणटा yeast or naturally दिस इज नॅचरल फर्मेंटेशन कसलें घालू ना तांणी तेंगे इस्ट घाल्यार ती पुगून येता न्ही तेची इडली पुगता न्हय इस्ट न्ही घालना ब्रेडांनी पुगयल्या वरीची इडली पुगता ते टेस्ट अशी जाता आमकां जायना आमी खायना आमी अशी करून खावचें ओके नायस जालें जालें पाय सकाळीं आनी पाय सकाळीं Okay guys, so if you made it so far then great. So I am not a very morning person but I woke up very early just for this recipe for you guys. So yeah, now we will show you how to make the chutney that goes along with this idli, right? So continue watching to learn how to make the chutney. आतां हांव उरलो का न्हू हांव चटणी करची इडलेक कशी म्हणून सांगता आमी सकट सामान दवरला तुमी पळयात ती एक ते सुकी मिरसांग थोडी कोथंबरी थोडो हिंगू थोडे धुया तीन तन मिरसांग तीन नाही जाल्यार चड चटणी जाल्यार चड उणी चटणी जाल्यार उणें आल्या कुडकेक सानो
चिंचांब केन्नाय रांदे घाल्यावर चटणी घालून चटणी घालतना भयंकर उणी घालका एक चटणी आमशी जाता खावच्या जायना ते देखून चिंचांब पळ्या नेमसेक थोडे घालका पोरणी जाल्यार एवढे घालका एक पाकळी म्हणून येतात एक पाकळी चिंचांब आणि नारळ मी बेतला आता कांतो का हे इथलं सामान अर्धवडे सोय जाल्या हांवें आमकां त्या गजणांक ती चटणी ते देखून त्या एक जाणां पावता मिक्सर घालचो वय घालता रोस्ट करू ना ना हरवी कोथंबरी रोस्ट करू ना हरवो हिंगू कसले रोस्ट करू ना मिरसांग थंय एक मिरसांग आमी सुकी मिरसांग घालता ते बडणईच्या चंदिस्त म्हणून ते देखून ताकाय जाल्यार हेची रोस्ट करू ना पुरा हरव्यांची आता मी उदक घालून वाटो तयार करूया हें पेडावण सकाळान तुम्ही पळोवन आसता पुरो आनी आमी आतां इडली शिजोवचे खातीर गिंदलान उदक घालका कसं म्हणतो गिंदल म्हणतो गिंदल इडले गिंदल एक इडले दोडणे ते गिंदल म्हळ्यार वर्ड हांव जाय म्हणून यूज करता सर आमची गेल वर्ड सगळ्यांक थोडो म्हणून सो आता आमी पेडावण रेडी जाला तातूं उदक घालता एक घाण इडली शिजोवच्याक इतलें उदक जावका पेडावणान ते उरूट गुरताले ते उदक दवरका आनी रान्नीर दवरका आका हट्टी म्हणटा ती पेडावणा भितर हट्टी दवरल्यार दोणे दवरूंक आमकां समजता ते गोत आसता तेलां खातीर सांगता सुरवे दवरतरी दोनूय जावका जाता म्हणून एक्स्ट्रा एक हट्टी दवरू आस कडेरी आता आमी पिट्टाल्या वयच्या उदक सान करता तापतो असो इडले दोणे तयार करूया ह्यो एक पुसिलेले पळोवन दाखयल्या पुरो बाकीचे हांव वगळी करता एका इडली दोणी म्हणटा ती गिंदला इडली म्हणटात आमी आजचो मस्त म्हणे इडली आसा तट्टे इडली येले इडली तशें न्ही म्हणून तशी आमगेली गिंदला इडली गिंदल म्हळ्यार दोणे इडले दोणे तांत घालचे ताका तेल लावका तेल लावका म्हळ्यार एक घासून पुटा जाता नंतर जाल्यार एक नमने शिजिली साय व्हरता पुटा जावका जाल्यार वग्गी वयच्याक तेल लावका हें पुटा जाता घासोवच्याक इडले दोणे हें येना साय मांडना सिजील साय म्हणून येना एक गलीत दिसता पळोवच्याक तें वता वग्गी सुलो भायर घासितना ताजे खातीर तेला पयशे एक आनी एक कसं म्हळ्यार तेला परमळाक इडली ठीक आहे परमळ जाता तर देखून आमी तेल लावन इडले दोणे तयार करता तशी लावन घेवका आता कसं बोळा ऑयल आणि नॉर्मल ऑयल कसं डिफरन्स आसता बोळा सॉइल प्यूर तांतून नारळ तेला परमळ पुरा आसता बाकीचे एडल्ट्रेटेड जाल्यार ताजी परमळ चेंज जाता कांय परमळ आसना नारळ तेल घालून इडली खातात खाली हें करना चटणी जायना अशी नारळ तेलान इडली खावचें जाता आमचे गेल्यान तांतूय नारळ तेलांनी लोणचें म्हळ्यार बारी प्रिती ते लावन इडली खाता ती आज सगळं चेंज जाला सांबार करता ती उसळ करता ती चटणी करता ती आज आमी तुमकां चटणी आनी इडली दाखयता आसा ती इडली सांबार आनी चटणी करता ती तें सकट मार्केटींग हें घर करचें आमचे गेल्यान आयतार इडली खावू का चड जावन तशी आतां काल तुमी पळयलां पीठ तयार केलेलें तोपांतू ताका आतां दवल घालून आतां मिक्स करका काल आमी मिक्स करना अशी तशी दवरलेलें आतां मीठ रवो पुरो ओट जाता
आम्ही ते तयार करता ओके पीठ तयार करता अशी समाची गुंडा न्हू मिक्स करून घेवका थोडे दिसा पीठ न्हू तें तशी आसता तें आमी सम करता अशें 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 केल्यार स्पिडार तें मिक्स जाता चंद जावन मिक्स जाले शिवाय करूं नज इडली दांड्या घालूं नज बरें कन्सिस्टन्सी इडलीक सादारण आसा फक्त तुमकां दाट दिसल्यार येदे उदक घालून घेवता आमकां चिकेची उदक जावका तांदळां रव शिजूका उदक उण जालां म्हण दिसल्यार मनान तूं तें आमी शिकून शिकून येतात म्हळ्यार म्हाका पूर म्हूण दिसता उदक करेक्ट आसा कंसिस्टन्सी like shaving foam consistency ते देखून अशी समाची स्पिडार गुंडायल्यार गडये भितर मिक्स जावन चंद जाता पीठ एक लेक जाता प्रत्येक युनिफॉर्म जावका जालें आतां आमी मीठ पळयता हां हदर आसा काल घालेलें आतां न्ही शिजोवचें पेडा व्हड लायलां तेता व्हरता आतां आमी इडली दवरतना कसो जागृत करता म्हळ्यार पेडा वांगडा उबेवका ताजे फुडें दवरल्यार इडली सेटल डावन जाता तेन्ना मुळां एक लेयर वयले एक लेयर आनी इडली चड जायना खावच्याक लायक जायना सो हे पेडा वांगडा सम उदक बॉयल जावचे स्टेजार आयले मागीर इडली पटापटा दवरका दोणे शिच्याक ते देखून आमी आतां एक 2 मिनीट राखूका गॅस बॉयल जावचे दवरता आतां उदक सम उबे तर आमी इडली दवरता ती केन्ना इडलेक 15 मिनीट दवरका फुल्ल मातशें मुखार पळोवका म्हणून सम एक 15 मिनिट्स पुरो इडली शिच्याक आमी उबय लेक्कारी लॅक केल्यार 15 मिनिट्स हाका पळयनातल्यार ऑफ करूया तितलो लायक शिकता हांगा 15 मिनिट्स ह्या गांवांत तूं पक्कन शिया गांवांत कशें म्हणून गुंतना म्हाका तें तुमी शिकून काडटा आतां आमी चटणी लेवच्या चटणी जावता जाल्यार तें पेडा व्हरून तापता त्या देखून उदक घालून चटणी वाटयता just enough to cover it ओय पळय हांव केन्ना केल्या वरी मसालाक उदक घालां मेथी घालूं ह्या टाइम मेथी घालूं ना मेथी घाल्यार कोड जाता चटणी आतां मीठ घाल का हांव मीठ दाखयता पळय इतलें मीठ घालता चटणी दाट करून वांटून काडका कडेन आमकां जाय जाल्यार तितले पातळ करूं येता अयो कर्मा आतां पळय ऑन करी पीठ रेडी आसा पेडा म्हणे सॉन जाता आयकेत कितें तूं हय सॉन जातना आमी हांगा दवरचे सुरू करचे एक शब्द आमचे गेल्या बॉयल जाता आसता बॉयल जावचे स्टेज आयला आतां आमी कुडले दवरका तेन्ना टेम्परेचर एक लाखासून इडली चंद जावन शिजून येता सुरवेक दवरल्यार तो सेटल जाता सांगला हांव तुका एक लेयर जाले आता दोन्ही लेयर दवरच्या कान्हे कशी दवरता करेक्ट 2 layers होय 2 layers येता हांव केलेल्या पिठाक 14 इडली जातात वयर सकल 7 वयर 7 सकल 7 म्हणजे 14 इडली 3-4 जणांक खावेत ते काय म्हणल्यार हो दोन नाही रे मग असं चांगले मागचे दोडणे आणि म्हळ्यार इडले दोडणे आता तुगेले सांगले पाहिजे ना तें सांगितलं अश्विना हो गडसूच्या आसता खूप येता ताका सांगू भितर जाता मग आता आमकां शिजून येता की नाही मागशीची एक इडली दोडणाड रे ताजी कशी मागी असल्यार आता चमकुच्यानी व्हरत नाही रे म्हाका वेळ व्हरता पळय बटाटा आंबट करतना अयो तेंची जाय तशी ना बरें जालें
फुगतो आता पडता हा आता वरलेलं पीठ आणि दोंड्यां घालय ते डांगणी क्लीन झालं हो तेच काढतो एक आता पेडावणां कसं मग उबयली त्या देखून पेडावणां दांगणे घालचे आणि गंटी पडवचे गंटी टायमार आय हॅव मिनिट आगपून 15 मिनिट्स पास होता 15 मिनिट्स पास झाले कोडला मीठ सकल देवायला झालं 7:25 ओके ओके आता मी चटणी वाटूया करंट आहे ना कसं दिले मग करता पळूया कितला अंदाला म्हणून आणि मीठ आहे पळयता गांग घेवचे जाता कशी समजलं तिक एक मिरसांग घालता ती कसं जाल्यार पातळ करतना एक जाता एक मिरसांग वाटीत आणि काहीच करता झाली चटणी हो चटणी जस्ट रॉ मसाला ना होय रवा मसाला आता याची कुक केला कशा होतं करते ना कसं कुक केलं रे चटणी इशी रांधा येतात ना ताजबरला सांबार करून खाऊ येतात आता वापस करतेत पण आता नाही झाली चटणी केला जना कर जाऊ का केला जना नाही जाऊ का या तांग तांगेल्या खायची कोण घेऊ येतं मागीर फंड निघालचे आणि पण घालच्या असं आयदना काढया देखून आता मी आयदना दाखवून आमगेल खावचे सर्व करचे आयदनांत शिफ्ट करता हांव चटणी हक्क कसं चटणी म्हणतात हक्क इडली चटणी पोळ्या चटणी ಒಟ್ಟಾರೆ हक्क लावचे ಈ ಟೇಬಲ್ ಸಾಕು लावची चटणी कंचाक लावेत बिस्कुट आंबड्या लावेत चट आंबड्या लावेत गोळी भज्या लावेत कंचाक तो चटणी जाऊ का ही कॉमन चटणी आमगेली स्पेशल चटणी असता ती लसूण घालून आम्ही नुसत्या पोळ्यांनी करताना लसण्या चटणीची करता ते आम्ही अनेक पण दाखवता ते आता आमकां कितलं दाटकी कितलं पातळकी म्हण पळोवन दवल घालून फण्ण घालका ऑफ कर येता दिसता म्हाका देखून हांव उदक घाल थोड्यांची आमची जितकी पातळ चटणी चडी ते देखून हांव थोडें उदक घाला पळय पातळ जालें न्हय आतां हांव फण्णां दवरता दवल्यान फण्ण म्हणून कांय ना चटणेक नारळाला तेल सासम आनी करबेल तेल पळय घालें रबर सासम घालता पळय about 1 teaspoon वय आता करबेल घाल तुकडे पटपट येत नंतर मस्त पहिले 10-15 मिनिट घाली येत आमची केवणी घालचे अशी करून मोड घाल्यार लायक आसता परमळ येता गेल्याय ना दोय मनशाका चटणी घालच्याक ताका एक स्पेशल आसका चटणी रांदयची घेवच्या नसता देखून सान घालचे दोय रांदय थोडी चटणी खावपा वयना मस्त खावच्या ना तस देखून दोय म्हणून घाला करबेव घालता जो करबेव परके हातार उसळणाची सान्ना ती कित्याक रेत का आता चटणी घालता ऑफ करता आता बसूचे अश्विन तुगेल सायज रुचेरी मीठ पडे जाय जाल्यार घालता तुका पावलांकी पडे थोडे घालता चड जावन हांव अशी एडजस्ट करता मिरची जाल्यार ही चटणी खावच्या लायक जायना उदक घालून लागची की डायल्यूट होय
ते तशी ऍडजस्ट करू शिकू का कसं जाल्यार एक पण जावका जाल्यार बारीक कष्ट जाता ते जाल्यार लायक करून आम्ही खाऊन पडून रुची आशिल्ली आम्ही गेस्टांक घरच्यांक देवयत जाली चटणी. Okay, super. चटणी इज रेडी. Now for the idli. आता इडली जायत आयली आम्ही इडलीला राखूया जालं, correct. 2 to 5 Correct. त्यात सांगितले एक व्हड इडली बैर दवरला देखून एक 2 मिनिट राखता चढ त्यानंतर काढता हे आता ऑफ करता रेकॉर्ड करी इडली शिजली ऑफ करता आणि धांगणी काढता कुडले उभे उदा पडून त्या देखून धांगणी कुडले काढता आणि कसं करता म्हळ्यार इडली सकल घालता ते हंगण खायने एक फुटा हंगण धर न्हू एक चिमट्यान काडी येता कशी तांग तांगेल नॅक चिमट सांग काही आता चिमट्यान सकल घालता तितले पीठ टाका 15 इडली जाल्या ती आता आमकां पावता ते आणि सॉफ्ट सॉफ्ट जाल्यावर दिसता जाल्यार आता तुम्ही काढूनच 5-10 मिनिट निवका निवली शिवाय काढल्यार फरकट फरकट जाता थंड जावन येना त्या देखून मात निवच्या सोडया ताका साईड लाईट उतर गेलं असे येतं Demolding done. Now time for the debriefing. Okay, Bapama. So time for the debriefing. आता इडली आणि सगळं कोण झालं, डिमोल्डिंग आणि सगळं कोण झालं, चटणी कोण झालं. सो आता हांव कसं सांगची म्हळ्यार आमगेले इडले खाणं बारी जिवाचं आंग म्हणटा ती उडीदू मांस केसरी म्हण कन्नडान एक ग्याद आसा आम्ही शिकतना सांगेली तशें देखून इडली स्टीम शिजोवची फॅट गीट आनी ना तांचो ते देखून केन्ना केन्नाय कापी करून खाल्ल्यार चांग इडली सांबार इडली चटणी एक सांबार चटणी इडली तशी चेडो आमकां बर्गर पिझ्झा वटू अभ्यास जाला जाल्यार ताजे वटू तुमी इडली खावची एक अभ्यास केल्यार जिवा चांग म्हणून मुगेल मनाक तिथे म्हळ्यार तांतूं स्टीम कसं म्हणटा ती उबेर शिजयले जिवा चांग म्हणून अभ्यास कोरका इडली सोडल्यार जाल्यार सुरू करात. okay, thank you, Bapama. Time for my taste test. So let's do this. One piece of idli and some chutney. That is yummy. That is absolutely very, very delicious. You should definitely try this recipe for making an idli. It's very, very different from the kind of idlis that you get outside. The idli and sambar or whatever that you get outside. It's much, much more fluffier and softer. And it's very delicious, so I highly recommend that you try this recipe. So thank you for watching this channel. I hope you guys learned a new breakfast recipe, so thank you for watching.